सर देव बरें करूं आमकां मेळपाक आयज एक प्रश्न आसा कित्याक आमचे इंडियेन हय. एक चळवळ स्टार्ट जाला हय. आनी चळवळीचें नांव मातशें अतरंगीत कही बरोबर. कॉक्रोच जनता पार्टी बरोबर. आनी पूण तुमी आंदोलनां पयल्या हय. गोंयांत जावं भारतांत हय. जे आंदोलन व्हडले जाले हय. आनी थोडे थोडे आंदोलन बिगडले. हय. हो आंदोलन पळोवन तुमकां कशें कशें दिसता? म्हाका दिसता की ह्या आंदोलनाचें फुडारपण जे तरणाटे करतात ते कन्सिस्टंट रावले आनी म्हाका दिसता ते सिरियस आनी सिन्सियर आसा जाल्यार हें आंदोलन फुडें वतलें आनीक देशांतल्या तरणाट्यां भितर एक वेगळी तरेची जागृताय हाडटले जी सामकी गरजेची अशी. कित्याक जरी नांव पार्टी म्हळें तें सार्केस्टीक पद्दतीन म्हणिल्लें, पूण तांकां इलेक्शन लडोवपाचें ना. तांकां तरणाट्यां मदीं जागृताय करून तरणाट्यांक ऑर्गनायज करून ते उदेशी जे प्रश्न पळय तरणाट्यांक बादतात वो वायटाक पडटात त्या जाग्यार घालपाचे आसात. आनी हें म्हजे नदरेन देशांतल्या आमचे लोकशायेंत खूब बरें घडटा. कारण पार्टी पॉलिटिक्स आमी जाणात. तें पार्टी पॉलिटिक्स आतां पॉलिटिक्स व्हरूंक ना, तो धंदो जाला. पूण जाय ती सिन्सियरली लोकां भितर जागृताय करून, लोकांक एकठांय करून, लोकांक एकठांय हाडून एक प्रश्नाची वाट काडपाची, वो प्रश्न सोडोवपाची. आयज देशांत विद्यार्थ्यां मुखार जे व्हडले व्हडले प्रश्न उप्रासले, आत्महत्या करपा सारके प्रश्न उप्रासल्यात, त्या प्रश्नाचेर ओगी रावले जाल्यार खूब मोठें लुकसाण ह्या नवे तरणाटे पिळगेचें जावं येता. म्हणटकीर हें खंय तरी कोणें तरी फुडाकार घेवचो पडटा आनी आडावचें पडटा. तो फुडाकार अभिजित दिपकेन घेतला ही खूब बरी गजाल. आनी पूण ताका सांगात मेळूंक जाय, ताका आदार मेळूंक जाय आनीक साबार लोकांची सिंपथी तांचे वटेन आसूंक जाय. कोणाकूय दिसत की भुरगीं म्हणटकच ते जल्ल्या भाशेन म्हणून, हो जल्ले म्हणून, हो कॉक्रोचीस म्हणून. पूण तरणाटे वो भुरगे हे सदांच जल्ले नासतात. ते तांच्यातूय भितर एक शक्ती आसता, एक बळ आसता. पूण तें बळ वांटून वता तेन्ना तें कळना. तें बळ जेन्ना एकवटीत जाता तेन्ना ताजो इफेक्ट जो आसा, ताजो जो परिणाम आसा तो कळटा. आनी हें संवसारांत हेर कडेन कितें चलता तें पळयल्यार आमकां कळटा. म्हणटा हें नवी गजाल न्हय. हें बांगलादेशांत घडलें, हें नेपाळांत घडलें. जर थंय तें घडूं येता जाल्यार तें भारतांतूय घडूं येता आनी घडपाची गरज आसा. सर तुमी बांगलादेश नेपाळ म्हणले, थिंगाय त्या सरकार जे आसले ते एक्झिस्टिंग सरकार तेणी लायटली घेतले. युवकाक जेनझी जे आसा मुवमेंट आहा आनी जेनझीचो राग तेणी पयलो. पूण रागा उपरांत उरोंक ना. तेणी थंय डिसिजन्स घेतले आनी गव्हर्मेंट चेंज केलो. नेपाळांत एक जेनझी लिडराकूच तेणी सिंगर रायटराक तेणी तेंचो प्रायम मिनिस्टर केलो. एक व्हडली गजाल. हो पावर तर आतां आमच्या देशांत तर हेच लेसन घेत जाल्यार आमच्या सरकारान तर रेकग्नायज करून त्या युवकाक तेणी स्तर दिवन एक प्लॅटफॉर्म दिवन आयकोवपाचें हें तुमकां दिसना? म्हाका दिसता देशांतल्या सरकारान हें जें आंदोलन आसा तें लायटली घेवंक जायना. तें सिरियसली घेवंक जाय. कित्याक तें आतां मेरेन निकतेंच सुरू जालां खरें म्हणत जाल्यार. तरी आसतना ताजो धग कितें म्हणटा तो कळटा. तें जर देशभर पातळ्ळें जाल्यार तें कंट्रोल करप खूब कठीण जातलें. हें सरकारान चिंतूंक जाय. जर सरकारान अशें चिंतलें ना जाल्यार ती खूब मोठी चूक सरकाराची जातली. आनीक देखून तांची जी मागणी आसा, सद्या एकच मागणी आसा की शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हाणें राजिनामो दिवचो. कित्याक कोणेय तरी अकाउंटेबिलिटी घेवंक जाय आनी हें आयच्या सरकारांत घडना.
7-8 रेल्वेचे मोठे ऍक्सिडेंट जाले तरी आसतना रेल्वे मिनिस्टर राजिनामो दिना. म्हणटकच जी रिस्पॉन्सिबिलिटी मानून घेवंक जाय आशिल्ली, नैतीक नदरेन मानून घेवंक जाय आशिल्ली. तूं चलयना गा गाडी, ऍक्सिडेंट तुवें करूंक ना हें बरें आसा, पूण नैतीक जबाबदारी आसा न्ही ती मानून घेवपाची रीतच ना करून उडयल्या. ती लोकशायेक जाय. आनी देखून हांगा जर कॉक्रोच जनता पार्टी जर जैतिवंत जाली ही मागणी मान्य करून घेवपाक, जाल्यार म्हजे नदरेन तें एक बरें एग्जाम्पल जातलें फुडल्या सरकारांक आनीक लोकांकूय बी. सर, तुम्ही म्हणले हे मिनिस्टरांनी जबाबदारी घेवन तेणी रेजिग्नेशन दिवपाची. तो काळ उरला काय आमच्या हितून? बिकॉज आमी पयला असले रेजिग्नेशन इन द पास्ट पयले जाताले. पयलींचे लिडरान ती आसली, कॅपॅसिटी आसली आनी तिंका करेज आसलो तो रिजायन करपाक. आतांचे लिडर्साक तुम्ही पळयता असले करपी आहा? हांव इल्लो हांगा फरक करता, डिफरन्स करता. असले राजकारणी अजून देशांत आसात आनी असली राजिनामे बी जाल्यात राज्यांनी. पूण जें सरकार केंद्रांत आसा तें सरकार ऑटोक्रेटीक आनी फॅसिस्ट पद्दतीचें. देखून तांकां लोक म्हणटा तो किरकोळ, लोक म्हणटा तो किकोंत. आनी लोक किकोंत अशें जेन्ना सरकाराक दिसता तेन्ना सरकार लोकांची पर्वा करना. आनी देखून राजिनाम्याची मागणी जाली ओर अकाउंटेबिलिटी ठरोवपाची पसून मागणी जाली जाल्यार तें सरकार मान्य करना. हें समजून घेवंक जाय. राजिनामो म्हणटा तो निमाणो उपाय, पूण ताचे आदीं बाबा हो जबाबदार हाका, हें घडलें ताका, इतली बसून थारावपाक सरकाराची तयारी नासता. हें सरकार लोकशायेंतलें अशें म्हणूंक जायना. हाका एक तर ऑटोक्रेटीक, डिक्टेटोरियल नाजाल्यार फॅसिस्ट म्हणचें पडटा. सर, तुम्ही इतले सिनियर आनी तुमी खुबशे गोंयान घडटा तशें तुमी एडवायसीस आयकले आनी तुमी दिले. तुमचो एडवायस कितें आसतलो युवकाक, गोंयच्या युवकाक? कशे भाशेन तेणी स्थिर रावन गोंयाक शेप करपाक तेणी फुडें सरूंक जाय? गोंयांतल्या युवकाच्या संबंदान व्हडलेशें समाधान ना आज. एका काळार विद्यार्थ्यांनी एजिटेशन केल्लें आनी आपली मागणी मानून घेवंक लायिल्ली सरकाराक, म्हणजे तें बळ युवकां मदीं आसता. पूण त्या खातीर संघटीत जावचें पडटा, एकठांय येवचें पडटा, तशे तरेची लिडरशीप जाय पडटा. आयचे गोंयांत पळयल्यार ती दिसना. आनी ती दिसना हें व्हडलीशी बरी गजाल न्हय. आमी लोकशायेचो जर फुडार चिंतलो, कित्याक ह्या तरणाट्यांतलेच फाल्यां आमदार जातले आनी मंत्री जातले. म्हणटकच तुमी जर आज आपल्या हक्कां खातीर झगडूंक तयार नात, अकाउंटेबिलिटी आसची अशी मागणी करपाक तयार नात, जाल्यार फाल्यां तुमी तेच रितीन वागत काय असो दुबाव लोकांक पडटा. देखून हांवें म्हळें की हें जें कितें पळय चल्लां कॉक्रोच जनता पार्टी विशीं, तें घडये हेर युवकांकूय जागयतलें. देखीक आमचे गोंयचे युवक आज संघटीत नात. 1-2-3 विद्यार्थ्यांच्यो संघटना आसात, त्योय बी पार्टी वायज आसात. तेंय बी व्हडलेशें बरें न्ही, कित्याक तातूंत ते पार्टी पॉलिटिक्स येता. युवकांचे प्रश्न मांडपा खातीर आनी ते सोडोवन घेवपा खातीर संघटना आसपाची गरज आसा. आनी घडये हें जें कितें देशांत घडटा तें आमचे युवकांक जागयतलें आनी त्याच मार्गान वचपाक लायतलें आनी तशें घडचें अशें म्हाका दिसता. देव बरें करूं सर.